काजळके लोलये काणकोण गोवा हांगा PWDची पायपलायन फुटिल्ली आनी ती फुटल्यार खंय 3 म्हयने जाले हांगा कोण लक्ष करनाशिल्लो. जेन्ना इन गोवाचेर हो न्यूज आयलो त्या नंतर रोखडे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान हांगा खणून काडून जो पायप फुटिल्लो ताका जॉयंट बांदून प्रॉब्लम सॉल्व केलो. थळावे लोक सांगताले ताजे प्रमाणे ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान कोणें पळय पायप घाल्ले ते पायप खंय 6 kg म्हळ्यार दाट पायप घालपाचे आशिल्ले, पूण हे 4 kg घाल्ल्यान हो प्रॉब्लम परत येता असो थळाव्या लोकांनी आरोप केला. आनी ताजें सबूत म्हूण हो जॉयंट मारतना कट केल्लो पायप आनी ह्या पायपाचेर पळय बरयल्लें आसा की 4 kg म्हूण. हाजे वयल्यान हे पातळ पायप घाल्ल्यान हे वारंवार फुट्टात आनी हाज्या मुखार हे फुटत रावतलें अशें थळावे लोक उलयतात. थळावे कितें म्हणटात तें आयकुया. ही पायपलायन फुटल्या बरो तेंप जालो आनी हाजो न्यूज केले नंतर इन गोवान न्यूज केले नंतर ह्या कामाक रोखडेच सुरवात जाली. आनी आतां एक हो पायप कापिल्लो म्हगे दर्शना आयलो त्या प्रमाणे हो पायप 4 kg चो पायप. हांव एक टॅक्निकल मनीस, कायद्यान असली प्रेशराक मिनिमम 6 kg पायप घालपाक जाय. आमी बाटांसून जी स्प्रिंकलर लायन घालतात ती 4 kg फिनोलेक्स लायन घालतात कित्याक ताचेर कंटिन्युअस प्रेशर आसना, पूण हाजेर मिनिमम 6 kg वयर प्रेशर आसता. ताका लागून हे पायप प्रॉपर गेजीचे घालपाक जाय. तेन्ना हे 4 kg पायप कित्याक लागून घाल्यात म्हगे हाजे प्रमाणे म्हाका तितली नॉलेज ना, पूण गव्हर्मेंट एप्रूव्ड 6 kg करता आनी हे 4 kg पायप घाल्ल्यान बार फुटतात. सुखराम करता पाप आनी राजाराम दिता जाप अशी ही सद्या परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी हे रोडार तुमी पळोवपाक शकतात हांगच्यान जर बस जी पळय चुकून आयल्यार कोणानी चान्स ना. आनी हे जे आमगेले लोक आसात ते ह्या हांचे कडेन झगडटा स्टाफा कडेन. हे बाबडे कितें करतले, फुटत रावतात, हांगा फुटली थंय फुटता, थंय फुटली थंय फुटता आनी लोक हांचे कडेन झगडी करतात. आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर सद्या मालामाल जावन बसयात. 1 कोटी कॉन्ट्रॅक्ट घेतल्यार 90 लाख तांकां जाय. म्हणटकूच हे काम जावचें पडलें कशें हो देश आनी हे गोंय दिसान दीस फाटीं येवपा आसा अशें म्हाका दिसता. तेन्ना हाजेर कडक स्ट्रिक्ट परमिशन हें करून ही पायपलायन 6 kg त्या कॉन्ट्रॅक्टराक घालपाक लावची अशी म्हजी एक इच्छा आसा. थँक्यू. काजळके लोलये काणकोण गोवा हांगा कितें जालें, हांगा 3 म्हयन्या पयलीं की उदकाची पायपलायन फुटिल्ली आनी उदक कंटिन्यू व्हांवतालें. जेन्ना इन गोवाचेर न्यूज आयलो तेन्ना 4 सुतर ही पायपलायन जी आसा ती ओपन करून जॉयंट मारली गेली. आनी ही पायपलायन वारंवार फुटपाचें कारण कितें की कायद्यान खंय 6 kg जो आसा तो पायप घालपाक जाय, पूण हो 4 kg घाल्ल्यान हे पातळ पायप जाल्ल्यान परत फुटतात आनी हो खंय प्रॉब्लम कायमचो उरतलो असो थळाव्यांनी आरोप केला. कायद्यान 6 kg घालपाचे ते सोडून 4 kg कित्याक घाले म्हूण PWDच्या अधिकाऱ्याची चवकशी जावची म्हूण थळावे मागतात. कारण हो प्रॉब्लम केन्ना शॉर्ट आउट जावचो ना, कारण पायपलायन पातळ आशिल्ल्या कारणान ही वारंवार फुटतली आनी ताका लागून हो प्रॉब्लम चालू उरतलो. ताका लागून मागता पब्लीक की ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान कॉन्ट्रॅक्ट दितलें ताजी चवकशी करात आनी जो हांगा AE JE कोण आशिल्लो ताजी चवकशी जावची. कारण अशें सबस्टँडर्ड काम जाल्ल्यान पब्लिकेक लॉस जाता आनी पब्लिकेन टॅक्स भरिल्ल्याचे पयशांचो वाट लागता अशे लोक आतां उलयतात. त्याच बरोबर लोक उलयतात की जिसकी लाठी उसकी म्हैस, तसो हांगा प्रॉब्लम जाल्लो आसा. जो पावरफूल कॉन्ट्रॅक्टर उरता ताणें खंयचें कर्म केल्या ताजेर कोण एक्शन घेनात म्हूण लोक उलयतात. आनी जाता तितले बेगीन हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आनी कित्याक लागून हाणें हें कर्म केलां आनी टेंडरान कितें आशिल्लें आनी हाणें कितें घालां हाची चवकशी जावची म्हूण पब्लीक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.